जेसू आपयता जेसू आपयता म्हाका तुका गोपान आपल्या जेसू आपयता जेसू आपयता जेसू आपयता म्हाका तुका गोपान आपल्या जेसू आपयता आमची पोसता गैरान आमकां भरता तुका आमची पोसता गैरान आमकां भरता खंयच्याय घडी उलो दिल्यारी तक्षण जेसू लागी आसा खंयच्याय घडी उलो दिल्यारी तक्षण जेसू लागी आसा जेसू आपयता जेसू आपयता म्हाका तुका गोपान आपल्या जेसू आपयता बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे प्रेज गॉड. म्हज्या मोगाचे न्हू आज 11व्या दिसाची मोठवी रितीर जावन आसा. 11व्या दिसाच्या रितीरेन लेझिनेस आळसाय फादर सेबेस्टियन आमकां भोव आपुल भायन शिकोवन दिलो आळसाय विशयान. आज म्हज्या मोगाचे न्हू उतार म्हणटा की देवाचे जेरेमिया चॅप्टर 31 वर्स 25 पळय कित्याक थकलेल्यांक हांव नवें जिवन भरतलो थकलेल्यांक हांव नव्या जीवन भरतलो नवें जिवीत दिवंक जेजू आमच्या मदे उंड्याच्या रुपार येवन आसा. थकलां जावं फ्रॉम मी टायर्ड थोड्या ब्रेक कुशीन बसून आसता. म्हज्या मोगाचे न्हू लास्ट एक रेसिडेंस रिटीड आयले भयण म्हणा लागली फर्स्ट टायम ब्रदर हांव इतळ बसचें इतळ उबें रावचें इतळ थाळी भरचें इतळ स्तुती करचें म्हणून फर्स्ट टायम. कित्याक भंय कित्याक म्हणल्यार म्हाका इकडे बसता थंयच बसूंक जाय उठोंक नाका उठचें म्हणल्यार एकदम हिरार आय उठचें म्हणल्यार जायना म्हाका मिसा वचूंक आळस जाय मात्र न्ही गी इवन तेच थंयच हांव न्हिदता एकदम कठीण आळस जाय कळीत ना म्हाका कित्याक म्हणून कित्याक म्हणून पयलीं हांव एकदम चरकस ती हांव काम करताली ब्रदर हांव ऑफिसा वयताली सांजेर येवन घराचें काम करताली राती 11 वरां मागणें करताली परतून सगळे 5 वरां उठताली आनी सगळें करून ऑफिसा वयताली. इतले चरक मनीस हांव दिसा 4 घंटे रातचे न्हिदताली दिसाकी न्हिदानातली इतली चरक मनीस एकच पटी डॅम जाला रिटायर्ड जावन 2 वर्सांनी कितें जालां म्हूण कळीत ना ब्रदर. प्रॉब्लम्स म्हळ्यार रिटायर्ड जावन म्हाका पयशे मेळ्ळे आनी एकल्या कोणें म्हजे कडेन पयशे विचारले हांवें दिना म्हणलें त्या दीस सावन म्हाका कितें जालां कळीत ना एकदम स्ट्रक जाला ब्रदर. हांवें जाय जाल्यार बल्मे विचारले एकल्यार म्हणलें की कोणें तुका केला आनी एकल्यार म्हणलें की तुज्या पयशाच्या आशे खातीर आनी कोणें तुका आनी कितें गुंडोवन दवरला आनी कोणें म्हणलें की बांदून दवरला. आतां सुटोवचें कोणें लास्ट वचून आमच्या रिती आयले आनी म्हणटा की ब्रदर प्लीज ह्या बांद पासून सुटका लावपाची तर म्हाका म्हज्या पयशा खातीर म्हज्या पयशे हांवें पयशे म्हळ्यार सगळ्यांक सांगलें ह्यूज अमावंट म्हाका मेळ्ळें बरें हांवें तुका कामार आसता पूण
आज उठोवंक जायना, बसोवंक जायना, कितें करचें म्हण कळीत ना, एकदम आळसायन बुडलो. कित्याक म्हळ्यार कळीत ना ब्रदर. हांव तशी नाचनातली, हांव तशी नाचलीच. जायते कडेन म्हणटात गे म्हजो पूत तसो नाचलोच ब्रदर, म्हजे तूं तशें नाचलेस, म्हजो घोव तसो नाचलोच, म्हजे बायल तशें नाचलेस. तर कशें येयलें अचानक. पण हांगा अनेक उतार म्हज्या मोगाचेर मुखार या की देवाचे उतार म्हणटा की अपूर्व स्वात्यार पळा सिराक चॅप्टर 22 वर्स 1. आळश्या चिखलान धांपलेल्या फातरा सारको. आळशी एक चिखलान धांपलेल्या फातरा सारको. दुसरो ताचो कळंक पळोवंक हर एकलो ताची निंदा करता. आळश्या शाण्याच्या मुद्या सारको. जो तो आपडता तो हातांतले फापून उडयता. कित्याक आळशी म्हज्या मोगाचेर एक चिखलांत असल्या फातरा बरी म्हणटा. परतून अनेक उतार आमी हांगा म्हणटा की पळय म्हज्या मोगाचेर सिराक चॅप्टर 10 वर्स 6. सिराक चॅप्टर 10 वर्स 6. हर एक अन्याय खातीर तुज्या शेजाऱ्याच्या रागार जायनाका. हर एक अन्याय खातीर तुज्या शेजाऱ्याच्या रागार जायनाका. आनी ही भयण म्हणटा की ब्रदर ताचेडे उलयना, हाचेडे उलयना, हाचेडे उलयना. कित्याक म्हळ्यार आनी सगळ्यांनी सांगात म्हणून म्हाका प्रॉब्लम्स केला. कित्याक इतली शार्प मनीस की एकच पटी हांव हांतुरणार पडलो. मिसाव वचूंक जायना. पयले संडे सोड, एवरी डे हांव मिसाव येताली, एवरी डे मिसाव येताली. आतां म्हजेर कांयच करूंक जायना. डॅम कांयच करूंक जायना. एकदम सकयल फ्लॅट. कितें करचें कळना. भाग्य आमी बाय. कित्याक म्हळ्यार हांवें तिणें सांगलें कनेक्टींग अशें आसा की ते गॅपच ना उलोवंक. इतलें बरें कनेक्ट करून दिलाय तिणें. हांव सदां मिसाव येताली, संडे न्ही, सदां एवरी डे हांव सगळ्यांक मुखार आसली. हांव दिसा 4 घंटे न्हिदताली, 1 hour मागणें करताली. रिटायर्ड 2 वर्सांनी हांव एकदम सकयल पडलो. ब्रदर हे हांची कर्तव्य आसतना अशें कशें जावचें, अशें कशें जावचें. म्हज्या मोगाचेर हांव मागणें कर जाल्यार मागीर सडनली म्हज्या मोतीक एक उतार आयले की बाये पयल्यान पयलें तुजे देवा पयलो जागो दी. कोणा पयलो जागो दी? कोणा पयलो जागो दी? देवा. देवा देवा. हर एक घडये तुज्या कुडीचे गुलाम तूं जायनाका. कुडीचो गुलाम जायनाका. कोणाचो गुलाम जायनाका? कुडीचो. कूड सांगता बस बसता, कूड सांगता नाच नाचता, कूड सांगता घट्ट घाता. पयले कशें आसलें तेंची बी आतां सकाळी ब्रेकफास्ट करनातली. सुडसुडी ती गांवांत तुका एक च्या पिता धांवताली गांवांत. आनी टिफीन व्हरताली, एक वेतान 1-2 बिस्किटो घालताली. दनपारां टिफीन जेवताली, परतून काम. सांजे चाय ना, नाश्तो ना. सांजेर येवन धांवाधांव येवन परतून घरा कितें केलें, परतून काम, परतून काम, परतून काम. 8 वरां जेवली, सगळे बसना धांव धुली, सगळें केलें. आयदनां परत धुवन हे करता आसतना एकदम टायर्ड केल्ले बरें जिरोवन गेले आनी परतून ते मागणें करताले. सुटसुडी तिचे मागणें जाताले. कित्याक ती कितें खाता तितलेंच ती जिरोवन लेवॅलार आसली. हालेलुया. आतां तशें न्ही. सकाळी घट्ट नाश्तो, दनपार घट्ट जेवण, 4 वरां परतून नाश्तो, परतून 8 वरां जेवण. आतां कोण कितें जाला एकदम आळसाय जाला. हालेलुया हालेलुया. तिका तिचे टायम टेबल दाखयलें. बाये पयलीं तूं अशें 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 करनासलें, आतां अशें करनासाय. आतां उठोवंक जायना, कुडीन झाडाय भरला, आळसाय चडला, उठला बसोवंक जायना. पयलीं दनपारची न्हिदांतलें एक्टीव आसलें. कित्याक म्हणटा आतां दनपारची न्हीद ते करते वर. पयलें सकाळीं 5 वरां उठ्ठाले, आतां तूं 7 वरां उठते आसय. इतलें तुजें फरक. परतून 5 वरां उठोवंक सुरू कर. परतून पयलेचो टायम टेबल तूं फॉलो कर. पयलें कशी इतली वर्सां 30-35 वर्सां तुवें टायम टेबल फॉलो केलें. एकच रेतीन तुवें मेंटेन करून वेल्लें. त्याच कुडीक एकच पटी तुवें जायते दादोशी दिवन आसाय. आज ती कूड म्हणटा की हांव हॅपी. आज तूं इरारें सांपडलें. कूड हॅपी आसा. कूड खाता जेवता ताचे इतला पुरा घट्ट आराम करून आसा. तूं कश्टान आसाय. त्या खातीर आज तुजो टायम टेबल पयलें इतली वर्सां टायम टेबल फॉलो केलो. टायम टेबल आज परतून तूं फॉलो करूंक सुरू कर. परतून तूं रिएक्टीव जातलें. खंयची माट येना, खंयची मंत्र येना. हे बरा बेस्ट आहे. म्हज्या म्हाका ते कितें वय म्हूण भोगलें. ती म्हणालें ब्रदर फाटल्या 1.5 वर्सांनी उण्यान उणें हांव दयांगा गेला. हांव ओपन सांगता की हांवें ती म्हणालें हांव ओपन सांगता ब्रदर सुमार 4 लाखा लागीं पयशे भायर गेला ब्रदर. हांवें सुद्दां 1 रुपया नाका. हर एक दीस येवकरीत सांगता 1 जावन राव. परतून ती 5:30 उठोवंक सुरू केली म्हज्या मोगाचेर. परतून मागण्यांत भितर सरून सगळे जावन मोठो मागणें करूंक सुरू केलें तिणें.
आणि तिने तिच्या मोतीक एक नियम करून दवरून गेले कित्याक म्हणल्यार हर एक दिसा आमच्या समय सांगता रावता परतून सकाळचे मिसाव सुरू केले मिसाव वचून घरा येताना 8 वरां आनी नश्ट करून परतून तिचे हर एक दीस परत कामात ती भागीदार जाली परतून एक्झॅक्टली दनपार जेवली परतून मागणे करून सुरू केले दनपार 3 वरां आमच्या मागण्या आयकूंक सुरू केले म्हज्या मोगाच्यान हर एक ती टायम टेबल फॉलो केले आता कंटिन्यू सुमार 1.5 म्हयने ताका मिसाव येता मागण्या वयता खंयचीय प्रॉब्लेम ना हर एक कुडीचे आळसाय अडकळ्यो जेजून तिचे तोंड पयस केली थोड्या फाटी म्हज्या मोगाच्यान हांगा म्हणटा पळया म्हण आपर म्हणटा सिराक चॅप्टर 10 वर्स 6 पळय बाबा हर एक अन्याया खातीर तुझे शेजाऱ्याचे रागार जायनाका ते म्हणटाले ताणें केला हाणें केला ब्रदर कित्याक म्हणल्यार म्हज्या पयशा खातीर ताणें म्हाका कितें कंदर बांदून दवरला म्हज्या कुडीक मूग करूंक जायना स्टक जाला म्हजी कूड हालोवंक जायना हांव अशें वता अशें बसता अशें उठता अशें न्हिदता हालेलुया हालेलुया म्हणजे पळय थोड्या फाटी आमकां देवसार खंय फटयता तो फटकिरो हर एक घडी ताचें काम आमकां फसोवचें आनी फटोवचें सुमार 8 जाणांनी दुस्मान करणार एकच फाटी देवसारान केल्ले हिणें जेवले हिणें कुडीक दादूसकाय दिले हिणें कुडीक राष्ट्र दिले हिणें नांव दुसऱ्यांचे पुरापाड त्या खातीर हांगा म्हणटा पळय हर एक अन्याय खातीर तुज्या शेजाऱ्याच्या रागार जायनाका आज तुज्या माडार नाल जायना ताचे दोळे हाचे दोळे आज तुज्या पपायचे रुखार पपाय जायनात ताचे दोळे इवन तुजे पपायचे रुखार पपाय झट्टे आसात तूं आयिल्लो ताचे दोळे लागले सगळे सकयल गेले कितें तुजी भुरगीं शिकनात कोणाक तूं काल तेंगेर लास्ट म्हयन्यात तेंगेर गेल्ली तेज्या बुद्ध ताणें खंयच्या तोंडान सांगलें कितें तुजो भुरगो आपुरबायचो बरे मार्क्स काडटा न्ही गी ह्या म्हयन्याक मार्क्सच ना म्हज्या भुरग्याक दुरसा नाका आमी दुसऱ्यांक ब्लेम घालचे नाका म्हज्या मगाच्यान ह्या आदव्यांताच्या काळार मोठ्यो नियाळ करया तुज्या देवा लागीं तुज्या रस्तारा लागीं एक जावन राव सगळे शेजाराचो मोग कर सगळे मोगांची खंयची सकत तुझ्या विरुद्ध झुजशी ना पण मुखार म्हणटा की पण जुलुमाच्या आवेशा भरून काय करूंक वचनाका आज खंयच्या तुज्या रागान जावं फुडें आवेशान भरून हेरांक वायट करनाका हेरांक दुखय नाका हेरांच्या तोंडांत तुका गळेश नाका आज तूं तुज्या समय सांगता राव हर एक भाव भयणी माया मोगांची आनी तूं तुज्या सुमेर एक जावन रावता आसतना आज हर एका वेळा दंडोळणी करूंक सुरू कर कशें हे भयणीची जिवीत परतून बांदून हाडले ती म्हणटा की ब्रदर हांव देवा तांणी पयस केली इतले पयशे उडून गेले मात्र न्ही एक मोती हिराय बघून आसली ब्रदर आतां परतून हांव इतले एक्टिव्ह आसा की इगर्च्या कामांत वता कितेंय आसतली वाड्यांत वता आज खंय कांय काम ना हॉस्पिटलांत वचून 10 जाणां विजीट करून येता प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाच्यान आज तुमचे आनी म्हजी जिवीत तशेंच आसूंक जाय आमी एकच कडेन स्टक जावन रावचें न्ही कांयच आमकां काम ना हॉस्पिटलांत वचा एक 10 जाणां पिडेसता पळय हें बरें काम परत भाग्यवंत काम जावन आसा तें आनी मात्र न्ही तुजी मोतीकी समाधान मेळटलें कुडीकी भलायकी मेळटली सगळें वायट जाता सगळें वायटपण आमचे तन पयस वयतलें दुबाव आमचे तन पयस वचून दी एक नवें जिवीत ह्या आराधनांत जेजू म्हाका आनी तुका फावो करून दी म्हणून ते जेजू स्वागत करया ते जेजू आराधन करया ताची काकूत मागून घेवया दोनी हात आमचे उक्ते दवरया एक घडीभर आमी जायते फुडें असल्या संगतेर कोणाच्या विशयाक आमी दुरसाला जावं फुरो आमची भुरगीं शिकनातल्या वेळा जावं फुरो आमी गरीब काय नासल्या वेळा जावं फुरो आमचें काम गेल्ल्या वेळा जावं फुरो आमी दुखा गळो नासल्या वेळा जावं फुरो आमकां कोणेय वायट म्हणल्या वेळा आज कोणेय आमकां कितें केला कोणाचो शिराप ताचे दोळे हे पुरा फटकिऱ्यो फसवण्यो देवसाराची जावन आसा तो हर एक घडी देवाच्या पर्चेक पातकान घालता देवाच्या पर्चेक वायटाक घालता कित्याक तो आमचो मोग करतलो देव जावन आसा हर एक दीस तो राखता सांबाळटा आज आमचे कुडीचे गुलाम जावचे नाका कूड सांगल्या बरें आयकुच्या बदलाक आत्मो सांगल्या बरें आमी आयकूंक जाय आत्मो सांगल्या बरें तो आत्मो आमकां चलोवन व्हरू दी तसो आत्मो आज दैवीक कृपा जोड दिवन आमकां वायटांतल्यान आमकां सुटका जोड दिवं दी एक नवें जिवीत आमकां फावो करून दी जाणें दिमी घालया ते जेजूक स्वागत करया ते जेजूक आराधन करया ते जेजू माग्य आयच्या दिसा
सगळं वाईटात आमकां सुटका जोडून खातीर आशिर्वादा आमच्या जिवितांत दिवून खातीर विशेष रितीन ते जेजू आमच्या काळजांत आपण दिल्या तुझ्या हजारपणान जीव आशेता जणेतले म्हणया तुझे मुखामळां पळोवंक आशेता तुझ्या हजारपणान जीव आशेता सोम्या तुझ्या येण्याक लागलेता ये सोम्या तुझे मुखामोळ तुझ्या हजारपणान तुझे मुखामोळ सोम्या हांव तुझ्या येण्याक लालयता ये सोम्या दोनी हात वयर वर म्हणे आराधन तुका दिमेर पडून नमन सरपडन तुका आराधन तुका त्या जीवदातर आम्ही आराधन कर म्हणया आमच्या सर्वांतराक आम्ही आराधन कर म्हणया आमच्या जिविताच्या सागराक आम्ही आराधन कर म्हणया आमच्या रसनाराक आमच्या पसनाराक आमच्या मोगाळ इश्टाक त्या जीवदातर आम्ही आराधन कर म्हणया विश्वासान म्हणया वळार आम्ही प्रणाम करता नमन तुका आमच्या सोडवणारा वैसुम्या तुका आम्ही नमस्कार काळजा मना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सोम्या समर्पिता काळजा मना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सोम्या समर्पिता काळजा मना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सोम्या समर्पिता आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दिमेर पडून आम्ही प्रणाम करता नमन तुका आमच्या सोडवणदारा सरपडन तुका आम्ही नमस्कार करता आराधन तुका सोम्या आराधन तुका आम्ही प्रणाम करता नमन तुका आमच्या सरपडन तुका आम्ही नमस्कार करता आयसाया चॅप्टर 41 वर्स 13 म्हणटा की कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव हांव तुजो उजवो हात धरता हांव तुका सांगता भिये नाका हांव तुका आदार दितलो जावन आसा Psalm chapter 55 verse 22 तुझे वचे सर्वेस्पराचे सोड आनी तो तुका सांबाळटलो प्रामाणीक मनशाक तो केदीच दंडोळूंक दिवचो ना उतार म्हणटा Psalm 55 verse 22 तुझे वचे सर्वेस्पराचे सोड आनी तो तुका सांबाळटलो Psalm 55 verse 16 म्हणटा की पण हांव देवाक उलो मारतलो आनी सर्वेस्पर म्हाका निवारतलो जेन्ना आमी उलो मारता तो सोमी सोडवंदार जीवदातर आमकां निवारता आमकां राखता आमकां सांबाळटा परतून म्हणटा की Psalm chapter 56 verse 8 म्हजे कश्ट तुवें मेजलाय हर एक म्हजे कश्ट तुवें मेजलाय कित्याक कश्ट आसा
कितें असकत काय दूख आसा इराण आसा हे सगळे तूं जाणाय. Psalm 57 verse 1 म्हणटा की म्हजी काकूत कर देवा म्हजी काकूत कर, कित्याक हांव तुका शरण येता. विघ्नां सोंपसर तुज्या पाकाड्याच्या सावळेन हांव आसरो घेता. तुज्या पाकाड्याच्या सावळेन आज हांव आसरो घेता. तूं म्हजो आदार, तूं म्हजो जीव दातर, तूंच म्हजो आसरो जावन आसाय. तूंच म्हजी जिविताची जर जावन आसाय. तूंच म्हजो आदार जावन आसाय. Psalm 46 verse 1 देव आमचो आसरो, आमचे बोळ कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. सदांच आमच्या कश्ट आकांताच्या वेळार आमकां आदार दिवंक तो सदांच तयार. देखून भूंय कांपात जाल्यारी, दोंगर दर्याच्या गुण्यान परतीत जाल्यारी, दर्याची उदक गरजून फेडात जाल्यारी, आनी ताच्या उसामुळे दोंगर थरथरतीत जाल्यारी आमी भिवूंची ना. दळभराचो सर्वेस्पर आमच्या सवे आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे. Psalm chapter 46 verse 1, 2, 3 म्हणटा की दळभराचो सर्वेस्पर आमच्या सवे आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे. Isaiah chapter 43 verse 2 म्हणटा की तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यारी हांव तुज्या सवे आसतलो. न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यारी त्यो तुका बुडोवच्यो ना. उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यारी तूं लासून वेसो नाय. उज्याची जिबो तुजे भस्म करच्यो ना. उज्याची जिबो तुजे भस्म करच्यो ना, कित्याक तुजो देव तुज्या मुखार आसा. तुजो देव तुका राखून आसा. तुजो देव तुका सांबाळून आसा. आज खंयची उज्याची जिबो तुका भस्म करची ना. Isaiah chapter 43 verse 11 म्हणटा की त्या युक्रिस्तान जेजू लागीं आज पातळी दवरया. त्या जेजूचेर आमचो भरोसो दवरया. जेजूचेरच आमची दिश्ट कांसोवया. उतार म्हणटा की Isaiah 43:11 हांवूच सर्वेस्पर, म्हज्या शिवाय तुमकां दुसरो तारोक ना. हांवूच सर्वेस्पर, म्हज्या शिवाय तुमकां दुसरो तारोकच ना. Isaiah 44 verse 3 म्हणटा की कित्याक तानेल्या धरणीर हांव उदक वतलो आनी सुके भुंयचेर उदकाचे व्हळ. हांव तुज्या संततीचेर म्हजो आत्मा वतलो आनी तुज्या भुरग्यांचेर म्हजो आशिर्वाद. हे सगळी भासोवणी आज आमी उसारया, क्लेम कर, जीव दातरालेक मागया. कित्याक तानेल्या धरणीर हांव उदक वतलो आनी सुक्या भुंयचेर उदकाचो व्हाळ. हांव तुज्या संततीचेर म्हजो आत्मा वतलो आनी तुज्या भुरग्यांचेर म्हजो आशिर्वाद. Isaiah 45 verse 2 म्हणटा की हांव तुज्या मुखार वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो, काश्यांच्या दरांची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडांबे मोडून उडयतलो. आज ह्या सगळ्या भासोवणे खातीर आज त्या देवाक आमी अर्घ्य दिवया. ताका आमी वाखणया, ताका आमी स्तुती करया. Isaiah 54 verse 17 म्हणटा की तुज्या विरुद्ध वापरूंक गेली खंयचीच हत्यारां आज सुफळ जावची ना. पळयात जेजू, पळयात जेजू. आज देवाची उतार म्हणटा की तुज्या विरुद्ध वापरूंक गेले खंयचीच हत्यारां सुफळ जावची ना, सुफळ जावची ना. कोणेय तुजें वायट चिंतू दी, तुका सकयल करून चिंतू दी. जांफ्रो आज तूं अस्के जावन कांगाल जावन निराशपणान एकसूरपण अनुभव करते. जांफ्रो आज उतार देवाचें म्हणटा की तुज्या विरुद्ध वापरूंक गेले खंयचेच हत्यारां सुफळ जावचे ना. तुका गुन्यांव करता ती हर एक जीप फटकिरी म्हणून तूं रुजू करतले. हे सर्वेस्पर सेवकाचे सुभाग म्हजे वरवीं तांकां सडवण मेळटलें म्हणटा सर्वेस्पर. आज म्हणया म्हज्या अस्कतकायेन बळवंत तूं जाताय. म्हज्या एकसूरपणान सांगात तूं दिताय जेजू म्हणून ते जेजू आराधन कर म्हणया वेळार. म्हज्या अस्कतकायेन बळवंत तूं जाताय. म्हज्या एकसूरपणान सांगात तूं दिताय. म्हज्या अस्कतकायेन बळवंत तूं जाताय. म्हज्या एकसूरपणान सांगात तूं दिताय. म्हज्या अस्कतकायेन बळवंत तूं जाताय. म्हज्या एकसूरपणान सांगात तूं. म्हज्या अस्कतकायेन बळवंत तूं जाताय. म्हज्या अस्कतकायेन बळवंत तूं त्या जेजूच्या नदर लावन म्हणया वेळार. म्हज्या एकसूरपणान सांगात तूं दिताय. म्हज्या कश्ट दुखान म्हाका बुजयताय. म्हज्या कश्ट दुखान म्हाका बुजयताय. येसू म्या, येसू म्या ये तूं म्हाका जाय. आराधन आराधन तुका सौम्या, आराधन तुका. दिमेर पडून आमी प्रणाम करता. नमन तुका, नमन तुका. आमच्या सोडवून दारां सरपडून तुका, सरपडून तुका आमी
आमी नमस्कार करता आराधन तुका आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दिव्ये पडून आमी प्रणाम नमन तुका नमन तुका आमच्या सर्वोरतारा सर्वोरत तुका आमी नमस्कार करता आराधन जेजू आराधन करूया आमचे समस्यो आमची गरज आमची पिडा आमचे उण्यापण आमची गावचणी आमची सलवणी हाताखाली कामां जायना जाफरो हर हस्कत त्या योकरिस्तान जेजूक समर्पित कर मागया ताची काकूत आमच्या जिवितान वळोवन द्यायची आसा आमकां आमच्या जैतवरची सगळी काळोखाची अंतरची कश्टाची अस्कती सगळं ह्या वेळार जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमकां सोडून सुदी आशीर्वाद बेसमा सर्गीची सगळं आमचेर वळोवन द्यायची दिसा काळजा मोना सर्व समचे काळजा मोना सर्व समचे हालेलुया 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 आमेन हालेलुया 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 जेजू दोन्ही हात आमचे वयर पारया विश्वासान आराधन करा विश्वासान आराधन करा ते जेजू ताची दैवी सगळं आमच्या पुढच्या विश्वान वळोवन दी आमेन हालेलुया जेजू तुका आराधन तुका वाकणी तुका स्तुती तुका पदवी तुका महिमा जेजू तोच राय सुराय तोच काकूदार देव तोच महिमेवर जावन आसाय तुका स्तुती तुका पदवी तुका आराधन तुका महिमा जेजू हालेलुया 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 जेजू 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 तुझी दैवी सगळं आमच्या वळोवन दी सगळं बंद कर दे सुटला पाहिजे जेजू हस्कत गिरारे बेसरे हर एक अपराध सोडून सुदी तुझी दैवी कृपा आमच्या वळोवन दी जेजू तुझ्या अमोलिक रक्ताला पवित्र कर दैवी कृपेला कबो सगळं बंद कर दे सुटला पाहिजे आशीर्वादित कर जेजू आशीर्वादित कर जेजू श्रीमात्र मारी नमकात्र और इदमा श्रीमात्र मारी नमकात्र जेजू तुझ्या आत्मेला कबो तुझ्या ज्ञानाला कबो तुझ्या फळाला कबो तुझ्या कृपेला कबो त्याच जेजूच्या आमच्या दिश्ट कांचोव्या पळ्या सर्गीता देवानेलो जीव उंडो आमच्या मध्ये हजर आसा जिवी दिवच्या जेजू आयला जिवी दिवच्या जेजू आमच्या मध्ये हजर आसा पळ्या ते जेजू उलया ते जेजू लागी म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा म्हज्या सडवंदरा म्हज्या जीवदातारा कष्ट आमी अनुभव करून आसा समस्ये आमच्या जिवितांत जैत वर्ते आसा उदरगती पावूंक वाटच कळीत नासल्या बरी दिसनासल्या बरी आमी आसा जेजू तुज सत वाट जिवीत जावं ह्या संवसाराक आयला जेजू तुझ्या वाटेन म्हाका चलय तुजेरच म्हजी दिश्ट हांव लावन रावता म्हजी काकूत कर म्हजे दाय दाखय हांगाचे टेस्टमनी आमी आयकुया ते जेजूक आमी अर्घा दिवया प्रेज द लॉर्ड ब्रादर हांव संगीता उलयतां म्हजे भयणीचे टेस्टमनी दिवपाक हांव आशेतां ताका 2 पाटी आमी विजा काडले तेजे एक्सरे परतून फेल जाताली मागीर हांवें ताका म्हणलें तूं फकत देवाचेर विस्वास दवर देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना म्हणून मागीर तुमचे लागीं टिमा लागीं पेटिशन घातलें मागीर तेणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलेलें जेफानिया 3:70 आनी साम 46 आनी आमी ते सगळे हांव रिपीट करतालें मागीर साम 50 आनी साम 91 ते हांव डेली वाचतालें म्हणजे आनीक आतां 3री पाटी विजा काडला ते बरे भशेन जालें म्हूण हांव देवाक काळजांतल्यान आर्गां दितां आनी ताका बरें काम फावो जालां म्हूण देवाक दिन वाचता थँक्यू ब्रदर जाणेकले आमी क्रिस्तान जेजू लागीं आमची दिश्ट कांचोवया हे दनपराच्या वेळा काकूतारा जेजू लागीं ताची काकुती उलोव मारना मागया
सत्मंता देवा सर्वपदारा बापा सर्गानी पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता त्याच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जो पवित्र आत्म्याने समोलो अवकार मर्यादा जन्मलो पांच पिलाताने कसले तका कुसार चढलो तो मेलो आणि तकाने केलो तो मेल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जीवन जालो सर्गार चढलो सर्वपदारा देवाच्या उच्चार बसला थंय तांचे आनी मेल्यांची मुंचवी करून घेतालो सत्मंता पवित्र आत्म्या कथोलिक पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पदकाचे बोगसाणे कुडीचे जीवनपण ससनाचे जीवित आमेन. Psalm chapter 69 verse 33 कित्याक सर्वेस्पर दुबळ्या धाकट्याची मागणी आयकता बंद दिसले आपल्या लोकांचो तो तिरस्कार करिना. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज समकाय तुझे सर्गात संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. Psalm chapter 69 verse 16 म्हाका जाप दी सर्वेस्पर कित्याक उदार तुझी दया तुझ्या वडका कोतीन म्हजी तुझी नदर घाल मान कृपया मुरलेले सुमी तुझे सांगत आस्त्रायम ते दुसरेवन सैम फातोश जेजो भगवंती मरिया देवाचे माय आमच्या पापां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Psalm chapter 69 verse 17 तुझ्या साकराक तुझे मुखार म्हणली पळय नाका हांव वखदांत आसा वेगीच म्हाका जाप दिन मान कृपया मुरलेले सुमी तुझे सांगत आस्त्रायम ते दुसरेवन सैम फातोश जेजो भगवंती मरिया देवाचे माय आमच्या पापां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Psalm chapter 69 verse 18 म्हाका लागीं सर म्हाका निवार म्हज्या दुश्मनाच्या हातांतलो म्हाका सोडय नमान मेरे कृपया मुरलेले सुमी तुझे सांगत आस्त्रायम ते दुसरेवन सैम फातोश जेजो भगवंती मरिया देवाचे माय आमच्या पापां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Psalm chapter 71 verse 14 पूण हांव तुजे निरंतर विश्वास दवरतलो तुजी चड आनी चड स्तुती करतलो महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. क्रिस्तांतल्या जेजू लागीं आमची दिश्ट आमी कांसोवया आनी जण एकले आमी सांगात म्हणून म्हणया ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंदरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पदकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या फरीपणा पासून. Psalm chapter 138 verse 8 म्हणटा की सर्वेस्परा मुचे खातीर सगळें करतलो सर्वेस्परा तुजो मोग सासनात थकता तुज्या हाताचें काम अर्द्यार सोडी नाका. आज सर्वेस्पर मुचे खातीर सगळें करतलो आज जावं तुमी हाता घाल्ली कामां अर्द्यार रावलात सलवणी अनुभव करून आसात निराशपण अनुभव करून आसात मुखार वेची वाट तुमकां मेळना कश्ट आसा जांफ्रो एकसूरपण अनुभव करून आसा जांफ्रो निराशपणान तुमी आसा जांफ्रो त्या जेजूचेर आमची दिश्ट कांसोवया विस्वासान काकूदारा जेजू लागीं काकुती खातीर मागया सगळ्या समस्येंतल्यान तसो जेजू आमकां सुटका आनी सडवण लाभयतलो. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंदरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पदकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या फरीपणा पासून. Psalm chapter 138 verse 3 म्हणटा हांवें तुका उलो मारलो त्या दिसा तुवें म्हाका जाप दिले आनी म्हज्या आत्म्याक धैर्य दिले. आज माग्या विशेष रितीन सोमेची अगणित काकूत अनुभव करचे ती कितली भाव भयणी आज बनपासान सांपडला. आज बॉम्बे पुजा प्रत्येक तरान बोलमे विसारचे प्रत्येक तरान भिरांत कावचणी जावं घरान समाधान ना
असमाधान जावं निराशपण कोणूय कितें म्हणल्यार पिंतीसपणाचेर पात येवचें आज एका निजा देवा मान दिवच्या बदलाक ह्या संवसाराच्या काल्पनीक काणयेचे वस्तूक मान दिवचे नास्तीकपणान जिवचे आज देवाचो आदार सोदूंक इन्कार करचे ह्या सगळ्या वायटांतून जेजू सुटकाला पळय सुम्या तुज्या भुरग्यांचे नदर लाय असल्या सांकळ्यांत असल्या वायटाक सांपडल्या जण एकल्या बाबणीची काकूत कर म्हणून तुझ्या लागीं परतून मागता जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमार्फत आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमार्फत आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमार्फत आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमार्फत आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमार्फत आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमार्फत आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमार्फत आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमार्फत आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमार्फत आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमार्फत आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळट कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीपणापासून चॅप्टर 16 वर्स 12 कित्याक कसलोच आलो पलो वा लेप तांकां बरी करूंक सकूंक ना बघा सगळे बरें करता त्या तुज्या शब्दान सर्वेस परत तांकां बरी केली आज मागया म्हज्या मोगाच्यान कितली ल्हान भुरगीं पिड्यान आसात हँडिकॅप्ड जावन आसात मेंटल प्रॉब्लमांत आसात डिप्रेशनान आसात बेड्डारत आसात तांकां चलोवंक जायना तांकां उलोवंक जायना दिश्ट दिसना कान आयकना आज कितेंय तांकां समजना कितली भुरगीं आज असल्या पिड्यान आसात आनी थोडी भुरगीं कठीण हट करन आसात आज मागया असल्या भुरग्यां खातीर डिप्रेशन गेल्या भुरग्यां खातीर पॅरलायसीस जाल्ल्या भुरग्यां खातीर एक सायडनांतल्या भुरग्यां खातीर हे सगळ्या भुरग्यांक सुमेचे ते समर्पीत करया मागया तशेंच मेंटल प्रॉब्लम आसल्या भुरग्यांक सुमेचे ते समर्पीत कर मागया आज कुडीचे एक 20 अंगविकल जाला त्या भुरग्यां खातीर मागया सुम्या तांची काकूत कर दाय देखय आवय बापूय सोसून ह्या भुरग्यांक आज आदार दिवन आसात जेजू तूं तांचे सांगात राव तांची काकूत कर जेजू तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर म्हणून मागया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमार्फत आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमार्फत आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमार्फत आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमार्फत आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमार्फत आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमार्फत आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमार्फत आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमार्फत आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमार्फत आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमार्फत आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीपणापासून मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 20 म्हणटा की पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतले आनी नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली आज मागया विशेष रितीन कितलेय आज भाव भयणी आज सैरीक सोदून आसात तांकां सैरीक मेळना तांचे खातीर मागया आज विशेष रितीन मागया कितली भाव भयणी आज कपल्सांक काजारा जोड्यांक भुरग्यांची देणे ना भुरग्यांच्या देण्या खातीर मागया कितली भाव भयणी जैलांत आसात कितली निराधारी जावन आसात आश्रमांत आसात आश्रयांत आसात तांकां तांचो म्हणलो कोणूच ना आदार दितालो आज तांच्या खातीर मागया जेजू काकूत कर तांची आश्रमांत आसल्या खातीर आश्रयांत आसल्या खातीर जैलांत आसल्या खातीर प्रत्येक तरान कोर्टांत केसींत वर्सां कोर्ट केसींत कश्टान आसात
अजूनही ते केस मुग्ध ना वयल्या वयर केस तांच्या जिवितान आसा ह्या सगळ्या संकटांतल्यान सुटका लाभून सोमे राज्य जावची कृपा जण एकला प्राप्त कर म्हणून मागया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सम्या आणि सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची खूण आणि रगत आत्मा आणि देवपोट आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीपणापासून मिस्टर माग्या विशेष रितीन आमच्या बागेवन पावसाहेबा खातीर सगळ्या कार्डिनलां खातीर आर्च बिस्पां खातीर बिस्पां खातीर ह्या संघा खातीर धर्म भयण्यां खातीर डेकान्सां खातीर मात्र न्हय गे सेमिनारी शिक्षक सगळ्या ब्रदर्सां खातीर मागीर आयचे दिसा आमच्या पवित्र सभेन वावर करतल्या ल्हानां व्हडांक लायकांक जेजू राखून वर सांबाळून वर बरी भलायकी तांकां प्राप्त कर. मागीर देव आपुणे प्राप्त जावचे खातीर मागया कितले धार्मीक पिडेन आसात जेजू तांकां राख बरी भलायकी तांकां फावो कर. जेजू कितले धार्मीक उतर प्रायर आसात जेजू तूं तांकां राखून वर सांबाळून वर म्हणून त्या विश्वासी सुम्या लागी मागया. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळट कर. आमच्या मध्ये आसतलो फादर सेबेस्टियन लेझिनेस विशयान आमकां तो आज शिकवण दिवन आराधन मंदान व्हरतलो. My dear people of God, म्हज्या देवाच्या लोकांनो, we are in the season of Advent, आमी आदवेंताच्या काळार आसाव. waiting with the great hope व्हडत्या उमेदीन आमी वाट पळोवन आसाव. to welcome our Savior amidst us. आमच्या सोडवंदाराक आमचे मदेगात आमी स्वीकार करूंक. Every year we are participating in the celebration of Christmas. हर एक वर्सा नातालाच्या आचरणान आमी भाग घेता. We prepare ourselves to welcome Jesus. जेजूक आमी स्वागत करूंक आमकांच आमी तयार करता. But you know, my dear people, पूण जायतो लोक आसा, our God is constantly searching His people. तुमी जाणान देव निरंतरी आपल्या लोकां खातीर सोदना करता. He is in search of His people from the beginning. तो सुरवातेतावनच आपल्या लोकांच्या सोदनेंत आसा. We can see that from book of Genesis. आमी पळयता उत्पत्ती पुस्तकांतावन That when our first parents committed sin, केन्ना आमच्या पहिल्या आवय बापायनी पातक धरले, God came in search of them. देव तांच्या सोदनेंत आयलो. From that time त्या वेळातावन till today, आज पर्यंत
God is in search of his people. देव आपल्या लोकांच्या सोदनेंत He आसा. is coming to them time and again. तो हर एका घडी तांकां आपोवन आसा. He tried with patriarch fathers, तो जायते आपल्या आवय बापायक तो आपोवन आसा. prophets, kings, जायत्या प्रवादी आनी राया मरिफात तो आपयता. and at the end he sent only his son. आनी अखरेक आपल्या पुताक तो धाडटा. Where have we lost? आमी खंयसर आज होगडावन गेल्या? Where are we going? आमी खंयसर वचून आसा? Why are we going away from the source of life? आज जिविताचे झरीतन आमी कित्याक पयस वेता? There are so many factors कितलेशे आज संगती आसात which makes us to go away from God, जे आमकां देवातून पयस वचूंक कारण जातात, which is making us to move from the source of life. जे आमकां जिविताचे झरीतून पयस वचूंक आज आधार जातात. Our Catholic practices put down in a commandments, आमचे कातोलीक जे कितें रीत आसात ते आमच्या उपदेशांनी आसात, sins, सगळी पातकां, and constantly instructing the people आनी निरंतरी आमची इगर्ज मतां लोकांक उपदेश दिता. how we need to get detached from all this कशी ह्या सगळ्यातान आमी पयस वचचे म्हणून and attached to God. आनी देवाक आमी चड लबतचे म्हणून. One of such mistake or the sin that we do, आच्या मदले एक जे पातक जे आमी करता ते जावन आसा, knowingly or unknowingly, जावंक पुरो जाण आसून वा नेण आसून, is laziness. ते जावन आसा आळसाय. Today we are going to reflect upon this sin of laziness. आज आमी नियाळ करचेर आसा आळसाय ह्या पातकाचेर. My dear people, when God created human being मोगाच्या नुकेदना देवाक मनशांक रचले and placed them in the garden, आनी तांकां थंयसर त्या बागान ताणें He gave दवरले, them the ताणें तांकां काम दिलें, work of taking care of the nature. काम आसले सगळे प्रकृतीक ताणें सांबाळचे. After they sin, again God commanded them ताणें पातक केल्या उपरांत परत एक पावटी देवान in the तांकां words of फरमायले, harsh words of the punishment, जायते शिक्षेच्या कठीण उतरांनी, that they need to shed their sweat की आपलो घाम पिळून and earn their bread. तांणी आपलो दिसपडतो ग्रास So from सोदरीची. then onwards we know तर तेच नातान आमी जाणाव that God has given the work to do. की आमकां देवान काम करूंक दिला. So when we move from this तर जेन्ना अंतुतान आमी पयस वेता, task of winning our bread by our labor, आमच्या कामांतावन जे आमी घाम पिळून आमचे दिसपडतो ग्रास we सोदचे, end up in the sin of laziness. त्या द्वारे आळसाय ह्या पातकांत आमी सांपडता. In the beginning it might help us. सुरवातेर ते जावंक पुरो आमकां कुमोग करूंका. In the beginning we may feel good, सुरवातेर आमकां बरे अनुभव जावंकात, but later on पूण उपरांत we may not be prepared आमी तयार आसचे to ना face the challenges that we will be facing when we don't work. आमकां काम नातल्या वेळार जे कश्ट येतात ते सगळे सोसूंक. I'm sure all of you are occupied with some or the other works. हांव जाणा आसा तुमी सगळीं खंयच्या ना खंयच्या कामांनी आज मग्न आसात. At home, father goes for some work, mother is doing another work, children are busy with their own jobs. घरा एक बापूय कामाक वेता, आवय आपले काम करता, भुरगीं आपल्याच कामांनी आसात. All of us know that all of us need to work. सगळीं जाणां आमी सगळ्यांनी कितें ना कितें काम करीचें म्हणून. But there may be some time, पूण थोडे वेळ येतात, there may be some moment थोडे अशे घडी येतात that we feel a little lazy की आमी अशे आळशी आसले बरी अनुभव करता in the work. आमच्या कामांत. Let's not apply this laziness only to the physical work that we are talking about. आज ही आळसाई फकत आमच्या कुडीचे काम करता होता कसं नाही, We also end up in a spiritual laziness as well. आमच्या एक आत्मिक आळसायेंती आमी सांपडता. We might ask, why do we go every day for the mass? आमी सांग प्रचिंता हर एका दिसावे मिसाक कित्याक वचीचे, Only on Sunday is enough. फकत आयतारा गेल्यार पुरो. Then later on we may think, why should we go on every Sunday? उपरांत आमी चिंता हर एका आयतारा आमी कित्याक वेचे, And every same thing is happening. हर एका वेळार तेंच सगळे संगती So let's go घडतात. once in a month. हर एका महिन्यात एकच पावटी आमी वशा. Why should we send our children for the catechism? आमच्या भुरग्याक आमी दोतोने कित्याक धाडचे, Children could go for some other classes. तांणी दुसऱ्या खंयच्या क्लासीक वशेत. So these type of laziness encrypt in our lives. तर असले सगळे आळसाय आमच्या जिणेंत रिगतात. Our spiritual life will become more lazy. आमची आत्मिक जिणी चड आनी चड आळशी जावन वेता. So when we start doing something, तर आमी कितेंय करूंक सुरवात करतना
everything looks good, सगळे ते बरे दिसता, easy, सगळे सुलभ असता and gives happiness. आणि ते आमकां संतोष दिता. But as we progress, my dear people, पूण तांतू आमी चड मुखार वता आसतना it will be too late for us आमच्या खातीर ते जायती घडाय to जाता. overcome such a sinful nature. असले ते पातकाचे संयमाचेर आमी सैत व्हरूंक. In book of Proverbs chapter 6 verses 6 to 11 explains मुन्याचे पुस्तक अवस्वर 6 वळी 6 ते 11 ते आमकां समजयता how we need to be good कशे आमी बरे and जायचे working actively. आनी जायते आमी क्रियात्मक जावन काम करीचे. What God wants us to do. देव आमच्यातून कितें करीचे म्हूण आशेता. Let's listen to this verse. आमी हे सगळे वळी आयकुया. आळशा मुये सरशी वस, तिची साल पळे आनी जाणवाय शीक. तिका फुडारी अधिकारी व अधिपती नांत, तरी ती गिमांत खाण एकठांय करता, लुवणेच्या वेळार ओरव जमा करता. आळशा कितलो वेळ तूं न्हिदताय, तूं न्हिदेंतलो केदना उठताय. इतली न्हीद, इतली झेम, विशेवा खातीर इतलो वेळ हात बांदून रावचे. आनी तेदना दुबळीकाय तुजेर एका सोरा बरी येतली, दळदीरपण एका सर्वश्रेष्ठ मनशा बरी तुजेर पडटली. This is one of the texts from the Bible हे जावन आसा पवित्र पुस्तका मदले एकले ते सांगणी against the laziness. जी आळसायच्या पातका विरोध आसा. But there are so many other texts as well from the scriptures. पूण अशेंच पवित्र पुस्तकान कितलेशे थंयसर बरोवन घाला. But if we focus our attention to this particular verse, पूण आज ह्या सवणींचेर आमी नियाळ केल्यार आनी चीत दिल्यार will help us sufficiently. ते आमकां जायते पुरते मापान आमकां कुमोग करतले. In this particular passage, it is given about an example of an ant. ह्याच उतरान आमकां एक उदाहरण दिला एका मुयेचे. The author says, थंयसर ते सांगतात, go and look at the ants. आज वचून त्या मुयंक तुमी पळया. Let you not be a sluggard. तुमी आज केदनाय तुमी आळशी बरी जावंक नसो. Look at the ants and learn for the life. त्या मुयंक पळया आनी तांच्या जिवितांतून शिका. We have heard this story when we were small. आमी ल्हान आसतना ही काणी आमकां शिकयल्या. In the textbook, it used to be there आमच्या पुस्तकांनी ती काणी आसतली that children should look at the ants, की ल्हान भुरग्यांनी त्या मुयांक पळयचे, how they go in line, ती कशे एकाच ते how they are very disciplined, कशे तांकां जायते शिस्त आसता, how they run fast. कशे जायते वेगी ते So धांवतात. these kind of examples are given by looking at the ants. तर असले उदाहरण मुयांक पळोवन आमकां दिल्यांत. Author of the proverb also says the same thing. मुन्योसो बरोवपी तशेंच आमकां सांगता, Look at ants. त्या मुयांक तुमी पळया. There is an inner motivation. तांचे भितरच एक जायते व्हडते प्रोत्साहन तांकां आसता. When we look at ants, आमी मुयांक पळयता आसतना we are internally motivated आमची आंतरिकच एक उर्जा आमचे ते that we need to उपसता be active, की आमी सक्रिय जायचे, that we need to work hard. की आमी जायती मेहनत करीची. We have no time to rest, आमकां विशेव करूंक वेळ ना and we have to discipline ourselves. आनी आमकांच आमी शिस्त So लायची. all these aspects are seen in the life of an ant. तरी सगळी संगती आमकां एका मुयेचे जिणेन पळोवंक मेळटात. That is one. ते एक So जावन the आसा. ant, by looking at the ants, it motivates us तर मुयांक पळयतना ते आमकां जायते उर्जा दिता to work. काम करूंक. Secondly, दुसरें, there is a future preparation by the ants. ते मुयांद्वारे एक तांच्या फुडारा खातीर तयाराय आसा. As a human being, that's what we need. एक मनशा बरी आमकांय तशीच गरज आसा. We all of us need to work. आमी सगळ्यांनी काम We करीचे. are working आमी काम करता in order to prepare for our future. आमच्या फुडारा पासून तयारी करचे खातीर. Dad or mom earns a lot of money, आवय बापूय जायते पैसे buys a कमयतात, property, जायते आस्त बुद्धीक विकते buys a घेतात, gold. जायते घर घेतात. In view of ते जावन आसा betterment of their children. तांच्या भुरग्यांच्या बरेपणा So somebody पासून. works hard and earns money तर कोणी जायते घाम पिळून ती in पैसे view of जोडतात. future preparation. ते जावन आसा तांच्या फुडाराच्या तयारी खातीर. That's what ants do. तेच मुयोय करतात. They prepare ती तयारी करतात. their food ready, तांचे जेवण तयार their shelter करतात. ready, तांचे घर तयार before they करतात. go to face every seasons. कंचे ते काळ येवच्या पयले. Can we not learn from these ants आमकां ह्या मुयांतून शिकूंक जायना that we as a human being, those who are given a capacity की आमी मनशां जावन आमकां सकत दिल्या to work, काम करूंक, to think, चिंतूंक, to make things creativity,
सगळे संगती आम्ही बरे भशेन All करूंक the possibilities are God has given to us. ते सगळे जायते व्हडते संगती देवान आमकां दिल्यात. We can always work towards our future. आमच्या फुडारा पासून हर एका वेळार आमी काम करी येता. But these days the technology पूण ह्या दिसांनी जी आमची टेक्नॉलॉजी आसा has grown so vast ते कितले अशें वाडून गेला that makes us in a way lazy. ते आमच्याच रितीन आमकां ते आळशी करता. In the name of convenience, आज ते सुलभ जावच्या त्या नांवांत they make us lazy. ते आमकां आळशी करतात. For example, उदाहरणा खातीर earlier if you have to buy something you need to go to market. पहिले तुमकां कितें तरी विकते घेवंक आसल्यार तुमी थंयसर पेंटेक वचचे. These days we need not to. ह्या दिसांनी आमी ते करची गरज ना. At the press of a button things are at the home delivery. आमी एक बटन दाबल्यार थंयसर सगळी वस्तू आमच्या घरा मुसूर येतात. Those days त्या दिसांनी if you have to go from place to place, जर एका जाग्यार दुसऱ्या जाग्यार it आमकां needs lots of preparations. जायती तयारी आमकां करूंक आसली. But now instantly we can think of a book a ticket and go to our destination. पूण आतां तक्षणच चिंतून ती तिकीट आमी काडून घेवन आमी बेगीन आमच्या सुवातेर वच येता. So in all the fields, तर सगळ्या असल्या क्षेत्रांत in the name of convenience, सुलभपणाच्या त्या नांवान we have become lazy. आमी आळशी जावन गेल्या. Another example could be entertainment. अनेक उदाहरण जावन आसा आमचें मनोरंजन. Entertainment industry is not our friend, आज ते मनोरंजनाचे क्षेत्र ते आमची आज इश्ट न्ही but our biggest enemy. पूण आमचे वर्ते ती दुस्मान जावन आसात. The opposite will be effort should be our friend. ताचे ते विरोध जावन आसा. When we wanted to be relaxed, आमकां केन्नाय आराम करूंक आसल्यार we go and sit and watch television. आमी केन्नाय आरामेर बसून आमी टीव्ही पळयता. We are not thinking, आमी चिंता ना. so mentally we are down. तर थंयसर आमची मोत सकल आसा. Even our mind is not an active. तेन्ना आमची मोनी थंयसर क्रियात्मक ना. So in a way that entertainment has made us to become lazy. तर एका रितीन त्या मनोरंजनान आमकां आळशी करून दवरला. Therefore, देखूनच what we can learn from this sin of laziness or how to overcome this sin of laziness is, आज आमी कशें शिकयता ह्या आळशाच्या पातकाचेर आमी सैत व्हरूंक. one thing we need to learn from ants पहिले जावन आसा आमी त्या मुयांतावन शिकचे to work काम करूंक in a way of performance, आनी आमचे सचे काम बरे भशेन to करूंक prepare for our future. आमच्या फुडारा खातीर तयारी करूंक. But how do we overcome this aspect of laziness? पूण ह्या आळशाच्या पातकाचेर आमी कशें सैत व्हरचे. Some or the other time we fall into this sin. खंयच्या खंयच्या वेळार ह्या पातकांत आमी सांपडता. There are two things that we can look into. दोन संगती आमकां पळोवंक जातात. We should become more physically active. आमी चड आनी चड कुडीच्या रुपान आमी क्रियात्मक जायचे. Physically active. आमी कुडीच्या रुपान क्रियात्मक That जायचे. everyone has to work. हर एकल्यानी काम करीचे. Work hard to win the bread. जायते तांणी मेहनत करीचे आपले दीस पडतुक So this body has to be perspiring every day. तर आमची कूड हर एका दिसा आमी घाम We घाळेचे. need to sweat out. हर एका दिसा घाम आमी घाळेचे. Therefore, our body has to become active. त्याद्वारे आमची कूड सक्रिय जायची. Lot of sicknesses, जायती पिडा आसात. lot of death takes place these days या दिसांनी जायते लोक मरण पावतात. because our physique is not an active mode. कित्याक आमची कूड चड आनी चड क्रियात्मक ना. We should make our body, our physique in an active mode. आमची कूड चड आनी चड क्रियात्मक रितीन आसाची. Secondly, दुसरे जावन आसा we should also become mentally active. तशेंच आमी मोतीच्या रुपान आमी जायते क्रियात्मक जायची. Fine, we need all the things that are existing. वय जे सगळे संगती आसात ते आमकां जायचे. Technology, आमकां ते all टेक्नॉलॉजी the जाय. advantages that we have grown, जे सगळे आमकां मेळ्ळा easy way of getting the things and receiving it, सगळे सुलभपणे संगती आमकां करूंक जाता. all the things we need, ते सगळे आमकां गरज आसा. but maybe in an emergency. पूण जावंक पुरो जायते आमकां गरज आसतना But मात्र. that should not be a practice or the customs to get the things easily. पूण ते आमकां तसले ते कार्य जावन जो सगळे आमी सुलभपणे In घेवंक. that way, our mind should be active. त्याद्वारे आमची मन आज क्रियात्मक जायची. Our mind should be active to create the things, आमची मन क्रियात्मक जायते जायते वेगवेगळे संगती आमी रसूंक. think differently. जायते वेगळे रितीन आमी चिंतूंक. So when our mind is active,
त्याद्वारे आमची मन क्रियात्मक we असताना will be also more healthy. तेन्ना चड आनी चड आमी बऱ्या भलायकेन भरता. Therefore, my dear people, देखूनच मोगाच्यान as the author of Proverbs says, जशें मुनयोसो तो बरोवपी सांगता, let's work hard. आमी आज जायती मेहनत करया. In book of Jeremiah chapter 48 verses 10 says, जेरेमिया अवस्पर 40 आनी 8 बोल 10 सांगता, सर्विसपराचे काम करूंक आळसाय करतल्यांचेर शिराप पडू, तलवार रक्तातावन पेज दवरतल्यांचेर शिराप पडू. the people, those who work, जी सगळी काम करतात will get the blessings of God. तांकां देवाची बेसावा मेळटली. And those who don't work आनी जी सगळी कामां करिनात may receive the curse. तांकां शिराप मेळटले. Therefore, my dear people of God, देखूनच देवाच्या लोकांनो, God has given us a life. देवान आमकां एक जिवीत दिला And life in abundance. आनी जायते वर्ते मापान आमकां And He has जिवीत given the दिला. responsibility आनी तशेंच सांगता एक जबाबदारी to take care आसा. of the nature. आज प्रकृतीक आमी He has सांबाळूंक entrusted to you ते सगळे तुमकां दिला. a family, तुमचे कुटुंब, a children. तुमची भुरगीं. Therefore, we all of us need to work. देखून आमी सगळ्यांनी काम करीचे. We may not be strong, आमी जायते बळवंत जायचे. but God gives us the strength. आमी बळवंत ना जाल्यार देव आमकां सकत That दिता. should be our faith. ते जायचे आमचो भावार्थ. These words should be a motivation for all of us. ही होळी आमच्या सर्वांक खातीर एक उर्बा दिवची उतरां That जायची. even when I am not strong, की केन्ना म्हाका सकत ना जाल्यार physically, financially, कुडीच्या रूपान वचाव पुरो आर्थीक रूपान God will give me a strength. देव तेन्ना म्हाका सकत दितलो. God will make me strong देव म्हाका बळवंत so करतलो. that I am able to work त्याद्वारे हांव काम करूंक शकतलो. and overcome the sin of laziness. आनी आळसायच्या पातकाचेर हांव सैत व्हरतलो. May God continue to bless all of us, देव निरंतरी आम्हा सर्वांक आशीर्वाद दिवं. that we may be helped by the Spirit of the Lord की देवाच्या आज आत्म्यातून आमकां कुमोक to मेळो. overcome the sin या पातकाचेर आमी सैत and व्हरूंक work towards a better future आनी एका जायत्या बऱ्या फुडारा पासून आमी वावर करूंक with the help of God. देवाच्या कुमकेन. सगळ्या मिदी मी घालया प्रत्येक देहास आम्हा सर्वां खातीर मागतल्या वेळा. Lord, our loving Father, praise and thank you for the gift of life that you have given to us. Life of the place, life of this planet, life of this work that we are doing. Thank you for entrusting to us all the work that we are doing, blessing us with good health of mind and body. Lord, we ask you to bless each one of us, the people, those who asked us to pray especially, those who are looking for a job, those who are working towards get a better job. Bless each one of them. They have realized that they need to work, they need to earn their bread every day. They're ready to sweat their sweat on the ground. Bless them, give them the good job opportunity. The people already those who are working, bless them, that they may be physically and mentally fit, so that they may be able to carry out the work that are entrusted to them. We also pray for all those people, those who have worked hard and retired, those who worked hard and taking rest, those who worked hard and enjoying their relaxation. Bless them, they also may enjoy your presence in their life. Lord, continue to bless each one of us, especially our youth, those who are gone into the sin of laziness, the people, those who are no interest to work. Bless them, inspire them. Your Spirit of the Lord may inspire them and get on the field to work towards a better future. We make this prayer through Christ our Lord. Amen. आमची तकली भागावया निमाण्या बेसावांक आमी तयार जावया. Sacrament,
सदां सर्गा स्तुति फावो सस्ना शासना. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो हांवें सांगल्या प्रमाणे आज आनी फाल्यां 11ची रिट्रीट बारीनान जावन आसा. देखून आज विशेष मागणे हर एक घरचे खातीर कश्टतले आसतले. फाल्यां नायट विचीर सांजे 7 तावन 2 वरां पर्यंत तुमच्या भुरग्यांक विशेष याजाक तेलोणीकन तकले हातून मागतालो. त्या खातीर एक नायट विजिलाक येया, एक नायट विजिला येया. तुम्ही गांवांत आसतले तुमच्या भुरग्यांक सांगा. सगळे रात हॉल एंड अर्दे वर इंग्लिशान भुरग्यां खातीर आनी तरणाट्यां खातीर मागणी आसतले, शिकवण आसतली. त्या खातीर भुरग्यांक तरणाट्या ह्या विशेष तकल्या हातून तेलोणीकन मागणी करतले. येया, आमची भुरगीं जाणवायन बरोवन दी आनी सगळे आदवेंताची एक रात सांजे 7 तावन 2 वरां पर्यंत मात्र एक मोठवी रात सुमेसांत कसकन एक नवे जिवीत पवित्र भरलेले आमचे जिवीत जावन दी. हर एकल्यान तसो जेजू रास करूं दी. आमी सुटसुटीत जावया आनी हेरांक आमी सुटसुटीत करया. आळसायतावन जेजू आमकां संपूर्ण सुटका जोड दिवं दी. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो हांवें सांगल्या प्रमाणे प्रत्येक 10 तारखेर इन्फंट जीजस चर्च डोंबिवली सकाळी 10 तावन 5 वरां पर्यंत विशेष पिडेवंता खातीर कश्टतल्या खातीर रिणांत असक मागणे आसा. कोणी पिडे सगळे पिडे घेवन या. कॅन्सराची जावं फुडो खंयची पिडे आसता घेवन या आनी सुमेची दैवी सकत अनुभव करया. तशेंच 13 तारखेर मोरोल त्या सुवातेर सांजे 7 तावन 7:30 मीस 7:30 तावन 10 विशेष आराधना मागणे. हांव आनी म्हजी एंटायर टीम डोंबिवली, हांव आनी म्हजी एंटायर टीम आसतले. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो फाल्यां ब्रेस्तां जावन सांजे 7:30 तावन 9 वरां पर्यंत विशेष आराधन मागणे आनी मिसाचें बलिदान सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा इश्ट वयल्या हॉलांत आसतले. येया आनी सुमेच्या मोगाचो अनुभव करा. तशेंच म्हज्या मोग 16, 17, 18 प्रत्येक तरान पुत्तूर सेंट फिलोमिना ओपन ग्राउंड कन्व्हेन्शन दयाकन जण एकली एकामेकाक सांगा. ह्या आदवेंताच्या मोठ्या कन्व्हेन्शनाक जण एकली येवन सुमेची वर्ती सकत मागून जेजू आमच्या काळजांत घेवया. बापूर जे रिती रियो कन्व्हेन्शन त्या सुद्दां आयकता जावं फुडो आज आळसाय विशयान बापूर फादर सबेस्ट आमकां शिकवण दिला आनी ह्या भयणीची स्टोरी तुमी आयकलात. आमी दुसऱ्यांक ब्लेम करच्या बदला आज आमच्याच कुडी कंट्रोल करून आमची कूड देवा आराधन करचे हातेर जावं दी. आमची कूड देवाचें मंदिर, देवाचो आत्मो आमच्या कुडी भितर वस्ती करून आसा. तोच पवित्र आत्मो आमकां आदार दिवं दी, बळ दिवं दी. जेजूच्या मोगान आमची काळजां लासूं दी. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी जाण एकले आयकुया. हांव रोशन मंगळूर तावन म्हज्या मांवाचें साक्ष दिवंक हांव आशेता. म्हज्या मांवाचें सिनियर सिटीजन पेन्शन होल्ड जाल्लें आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन केल्लें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें आनी एका हप्त्या भितर तें पेन्शन रिलीज केलें. देवाक अर्घा. तशेंच एका हप्त्या भितर रिक्षा एक्सिडेंट जाल्ली आनी मांवाक कितें मार जावन नासलो पूण रिक्षाचे इन्शुरन्सा थ्रू मेळ्ळा जें हांवें पिटिशन केल्लें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें आनी तें कंटिन्यूस मागलें आनी फुल्ल अमावंट इन्शुरन्सा थ्रू आमकां मेळ्ळें. देखून देवाक जावं अर्घा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ब्रदर प्रकाशांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. हांव रोशन मंगळूर तावन म्हज्या भावाच्या भुरग्याची साक्ष दिवंक आशेता. म्हज्या भावाच्या 1 म्हयन्याच्या भुरग्याक मॅस्टिटीस इन्फेक्शन ऑफ ब्रेस्ट टिश्यू जाल्लें. तशें डॉक्टरान ताका ऑब्जर्वेशन दवरून सर्जरी करची म्हूण सांगलें पूण हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन केल्लें विदावट सर्जरी गूण जावन दी म्हणून आनी वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें आनी वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट केलें. तशें विदावट सर्जरी गूण केल्ल्याक देवाक अर्घा. तशें ब्रदर प्रकाशान ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मंगळूरतावन उलयतां. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. ऑक्टोबराच्या 23 तारखेर म्हजें काजार आसतलें. हांवें काजाराचें कार्य आनी आमची सर कामां बऱ्या तरान कसलीच अडखळ नासतना जावंक पेटिशन घाल्लें आनी आमी देवाचें उतर ब्रदरातावन काण घेवन रिपीट करून आसतलें. आमचें काजाराचें कार्य आनी सर कामां बऱ्या तरान जालीं. त्या देखून हांव धन्य देवाक अर्घा दितां आनी आमचे बसोत मागिल्ल्या सर्वांचो उपकार दवरतां. देव तांकां सर्वांक बरी भलायकी आनी मोठेचें समाधान दिवं दी म्हूण मागतां. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. लव यू जीजस. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां.
म्हाका म्हयन्याचे जायनातले ते बऱ्या तरान जाल्ल्या खातीर हांव देवाक अर्गां दिता. तशेंच दुसरी साक्ष जावन आसा म्हज्या बायेची, तांचे लिजाचे पयशे पाटी मेळ्ळ्या खातीर हांव देन्या देवाक अर्गां दिता. तशेंच आमचे खातीर मागल्या डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया.